कांय दिसा पयलीं काजीवाडा फोंडा हांगा जो रस्त्याच्या मेन बाजारान जो गटार आसा त्या गटारान मोठ्या प्रमाणात सांडपाणी दिसून येयलें आनी तें उदक जेन्ना रस्त्यार दिसून येयलें तेन्ना लोकां मदीं एक संशय निर्माण जालो. गटारा लागींच एक पायपलायन आशिल्ली आनी ह्या पायपलायनीक हें उदक मिक्स जाता असो कांय जाणांक संशय आयलो आनी तेंच्यांनी जेन्ना PWDच्या इंजिनियराक जेन्ना ही खबर कळयली तेन्ना PWDच्या इंजिनियरांनी जो AE आसा काशीनाथ सराफ हेणी फोंडा प्रायमरी हेल्थ सेंटर त्याच बरोबर फोंडा म्युनिसिपालिटीक लेटर करून तांकां हांगा इन्स्पेक्शन करपाक लायलें आनी तेन्ना फोंडा म्युनिसिपालिटीच्या आनी फोंडा प्रायमरी हेल्थ सेंटराच्या जे ऑफिसर आशिल्ले त्यांच्या नदरेक एक धक्कादायक माहिती उघड जाली. आज आमी पयरच्यान आमी काम चालू केलें कित्याक सामकें थंय एकदम भरलेलें सामकें लोकांक त्रास जातालो. आज कशें आसा आज थंय सामकें वर्स्ट कंडिशन जाल्लेलें आसा म्हणजे कितें सामकें गटरांतल्यान भायर येवन ती घाण सगळी रस्त्यार पावपाची इतली परिस्थिती जाल्ली म्हणून आमी खंय तरी ते मुखार फुडाकार घेवन ते आज आमी गटर सगळें क्लीन करप बेगिना बेगीन आमचे प्रयत्न आसा की STP कनेक्शन जाले नंतर एक खंय तरी हांगासर प्रॉब्लम सॉल्व जातलो म्हणून. की बोरकार पेट्रोल पंप ते धरून आमची जुडिशियन दाग पर्यंत आसा. हें जर तुवें पळयलें जायत न्ही हेका सोपींग कॅपेसिटी म्हणटा ती ना कारण गोंय जी आसा ती वॉटर लेवलाचेर आसा आनी थंय सोपींग कॅपेसिटी ना. आमी खंयची बिल्डींग जर हांगसर जर अंडरग्रावंड गेली जाल्यार थंय सोपींग कॅपेसिटी ना आनी थंय सोपपिटी ती आनी सेप्टींग टँक बांदपाची थंय हेवूय जायना कित्याक सोपींग आसल्या कारणान. आनी आतां कितें जालां की आतां सिवरेज येयल्ल्या कारणान की जे कोणाची सोपपीट ना काय ना तेणी इमिजिएटली ते सोपपीट बांदून ते कनेक्शन करून कनेक्शन सिवरेजीक घेवपा जाय पूण जे कोणें घेवन आसत तांकां आज नोटिसी घाली केल्या. एरियेन मोठ्या प्रमाणात ज्यो जुन्यो बिल्डिंगी आसात त्यो बिल्डिंगेचे सोकपीट तशेंच सेप्टीक टँक ओवरफ्लो जाल्ले कारणान गटारान जे घाण वयता ती बंद जावपा खातीर बेगीच्या बेगीन तेंच्यांनी जे सिवरेज सिस्टमाचे जे कनेक्शन आसा ते घेवचें अशी मागणी सद्याक फोंडा म्युनिसिपालिटी तशेंच फोंडा प्रायमरी हेल्थ सेंटरान केल्ली आसा आनी बेगीच्या बेगीन हें कनेक्शन घेवन फोंडा स्वच्छ दवरपाक तेंच्यांनी मदत करची अशें आवाहन फोंडा पालिकेचे जे चेअरपर्सन आसा विरेन ढवळीकर यांनी केल्लें आसा. द वॉयस खातीर फोंडेच्यान स्वप्नेश च्यारी. The Voice for Coin.